म्हज्या भयणीन भावनो, दर दिसा आमी कितें आयकता की जीं कोण देवाचेर पातयेवन रावतात तीं जें बरें पळय तें देव दिवंक शकता तें देव तांकां दिता. तेन्ना लोक चड सृश्टीचेर अवलंबून आसलेलो, तर तेन्ना देव अरण्यांत आनी जेन्ना जमीन पिकाळ नासताली पातकाक लागून अशें म्हणून तो परिणाम सृश्टीचेर जातालो, तेन्ना तो तांकां सगल्या ह्या दृश्यांतलो निवाजतालो आनी तो तांचो देव म्हणून तांकां कळीत करतालो. जुआन बातिस्तान कितें केलें? ताणें तांकां दाखयलें की आमी पातकांत तो जियेता जाल्यार आमी हे पातक कबूल करूंक जाय, तें सोडूंक जाय आनी ताची वाट पत्करूंक जाय. देव येतलो, ताची सुमूर्ती प्रमाणे आमचें जिवीत सारकें मांडून जियोंक जाय. आनी अरण्यांत तो हे भशेन सगळ्या लोकांक शिडकायतालो, पूण आपणाचे वस्तुंगी न्हय, देव ताचे सवें उलयतालो आनी देव ताचे सवें सगळ्या जाणांक आपणाशी ओडून घेतालो. आमी कितें करता? जेन्ना आमकां पातकान आसतना कोणें तर शिडकायली जाल्यार आमी ताका सोडून दिता, ताची सरशीं पयस वता, तांचेर टिका कोत्ता. हे भाशेन आमी कितें करता? पातकाक आडावन दवरता. पातक आमचे भितरूच रूच न्ही, तें वाडो न्ही म्हणून आमी तें सोडिना. आमची चाल, आमचें जिवीत बदलिना. तर आमकां हें आव्हान आसा, जेन्ना कोण आमकां कितें म्हणटा आनी आमी भितरल्यान रागार जाता वो भिरांतीन जियोंक लागता, तेन्ना ही चिंतना भावना चाल आमची जी आसा ती देवाक सवें दवरया. कोणें तर आमकां सांगलां, आमी जाणो जावया की देव तांचे सवें आमकां कितें तरी म्हणटा, शिडकायता आनी ताच्या रस्त्या वयल्यान चलूंक तो आमकां आपोवणी दिता. आव्हान खरें, पूण आपोवणें आसा म्हणटूच ताची कृपा आमकां तो ओदीक दिता. हे भाशेन आमची भितरली जी चिंतना भावना नॅगेटीव आसता ती सगळी ताका दिवया आनी तो तें पॉजिटीव करून आमी ताचे सारकीं ओदीक जावंक लागतलें, कित्याक तो आमचे भितरूच जियेता. आमचे हात अशें उणटेन दवरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कारान तो आमचे भितर कुडींत मनांत ओतम्यान भरोन सगलें आमचे भितर आहा तितलें ताचें सवें उफेता. सगलें ताच्या नांवान भायर काडया. बरें वायट पोजडें कितें आहा तितलीं चिंतना भावना चाल आठवणी सगलें ताका दिलीं की ना, तो ती नितळ निर्मळ करून जें बरें पळय तें अदीक बरें करून दिता आनी ताचें बरेंपण आमचें सवें भरून काडटा. ह्या विस्वासान, ह्या बोरवाशान ताच्या मोगान अदीक आनी अदीक घडोवन येवन आनी आमी घडोवन येवच्याक आतां आमचें जिवीत ताका समोर भिया. हे भेटवणी वरवीं आमेन.